असले घरा आर्वीचेर तेका हांवें सांगलें तेका राधा कर. सो तेका तो टास्क दिलो, टेस्ट कर म्हटलें. एक टेस्ट फूल राधाचो गेटअप कर आनी हेरूय कर म्हटलें. तेका जस्ट हांवें गायड की कॅमेरा शाय आसा म्हणून दिसता, मागीर कित्याक रडटा तें अशें. सो हांव तुमकां सांगता तें रडना. सो हो आसा आर्वीचो म्हळ्यार बिफोर लूक. तें करचें ना सगळ्यांक प्रॉमीस कर. ओके, व्हेरी गुड. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, सद्या स्टुडियोनूच आसा आनी आयज आसा दही हंडी. म्हळ्यार काल गोकुळाष्टमी जाला आनी इंडिपेंडन्स डेय जाला. सो काल भुरग्यांक सुटी आसली आनी आयजय भुरग्यांक म्हळ्यार म्हाज्या भुरग्यांक थर्ड सॅटर्डेची सुटी आसता. सो आयजय सुटी आसली. सो आमी काल कितें केलें, अशी गोकुळाष्टमी आनी म्हाजे स्टुडंट काल येयले आनी काल ताणें दुसरी हेअरस्टायल केली, दुसऱ्या स्टुडंटान केल्या. सो तेणें कितें केलें, बरी हेअरस्टायल थोड्यो प्रॅक्टीस केल्यो आनी ताका एक मेकअप करपाक एक कितेंय जाय आसलें न्हू, म्हळ्यार एक प्रॅक्टीस करपाक जाय आसलें आनी सदां तें आमचेरूच करता. सो काल आर्वी असले घरा आर्वीचेर तेका हांवें सांगलें तेका राधा कर. सो तेका तो टास्क दिलो, टेस्ट कर म्हटलें. तुका म्हळ्यार ती एक टेस्ट फूल राधाचो गेटअप कर आनी हेरूय कर म्हटलें. तेका जस्ट हांवें गायड केलें अशें कर तशें कर. सो काल केलें आनी शूट केलां, सगळें तुमकां दिसतलें फुडें आनी तशेंच दवरलें. आनी आयज दही हंडी दुसऱ्या दिसा आनी आमचें आतां म्हाजें शॉप आसा पंचायतीन, सारकें पंचायतीचे प्रिमिसीस. आनी हांगा आमचें लागीं स्कूल आसा, जे स्कुलान आमचे येशिकाय वयता, श्री दयानंद आर्या हायस्कूल लागीं आसा स्कूल. सो तेंचे प्रोग्राम्स आशिल्ले आमच्या पंचायत हॉलान आनी तो प्रोग्राम जाले म्हणटकर अशें दनपारचे ते दही हंडा करता, म्हळ्यार भुरगींच फोडटा आनी खूब मजा जाता. आनी म्हाज्या भुरग्यांक तें पळोवपाक केन्ना चान्स मेळनालो कित्याक तांकां स्कूल आसतालें, तांकां ती सुटी आसना. आनी आयज फॉर्च्युनेटली कितें जाल्यार थर्ड सॅटर्डे हॉलिडे आनी त्या दिसाच ही दही हंडी जाली. सो तेका आमी आपयली, म्हळ्यार स्टुडियोन हाडली भुरग्यांक आनी बेश्टे परत तेका कालचोच गेटअप केलो. म्हळ्यार आयज सारकें कांय करूं ना. काल ते सारको प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप मेकअप म्हाज्या स्टुडंटान केल्लो आनी बरो जालो तेजो लूक. तेका बरे मार्क्स पडटले टेस्टीन, हेरूय तेजें बरें जालें. आनी सेम वे तेका आयज बेश्टें रेडी केलें आनी ते दही हंडी फोडटा थंय तेका पळोवपाक बी दवरलें. आनी मातशें तेका चुकलें म्हणून मातशें तोंड वांकडें केलें. आतां आमचें आर्वी म्हणटकूच म्हाका एक हें येयलें की लास्ट जो राखीचो व्हिडियो आसलो, भरपूर कमेंट येयले आर्वी खातीर, कित्याक आर्वीन त्या व्हिडियोन आपलें तोंड हांगाच बसलां, तोंड वांकडें केल्लें. आतां कोणें क्वेश्चन केला की कॅमेरा शाय आसा म्हणून दिसता, मागीर कित्याक रडटा तें अशें. सो हांव तुमकां सांगता तें रडना, तें तोंड वांकडें करता. ते कॅमेरा शाय ना, त्या कॅमेराचेर तेणें एकदां ब्लॉग बी स्टार्ट केल्लो आनी तें बरें आसा, आयजूय बी रेडी जावन येयला बरें. सो कॅमेरा शाय ना, तेजी मातशी कोणें जर फकाणां केली, कितेंय म्हणलें जावं कितें समजून न्हू, ते आपले मूड स्विंग करता आनी तो परत सारको जायत ना. फंक्शन सगळें मेन जालें म्हणटी मागीर मूड सारको जाता, मागीर ते हांसता खेळटा अशें करता ते चेडूं. सो खबर ना कशें केन्ना चेंज जातलें. आय होप आतां तें चेंज जातलें आनी हांव तुमकां रिप्लाय दिवपाक पावना पर्सनली. सो डायरेक्ट सांगता. आनी बाकीचे हरशीं बरें तें चेडूं, खूब बरें, तशें बरें तें भुरगें आमचें. मातशें मूड मातशें चेंज जाता, मातशें तोंड वांकडें जाता, कित्याक खबर ना. आमचें जायना, हांवें कितलेंय केलें पळय जायना. तेजें जाता. ओके, सो एनीवेज, सो आयज आसा आर्वीचेर प्रॅक्टिकल आनी म्हाज्या स्टुडंटाचें. सो म्हाजे स्टुडंट तेका मातसो लायट मेकअप करतले आनी तेचे मेन हेअरस्टायल एक्सटेंशन लावन ब्रेड घाल म्हणला तेका हांवें. सो तेजी एक टेस्ट कशी. आनी आतां अष्टम हें न्हू दही हंडी बीन, सो आर्वीक राधा करपाचें. सो हे टेस्ट म्हाजे स्टुडंट आन्सर करतले आनी तुमकां फायनल लूक आर्वीचो दिसतलो. तुमी मागीर ताका पॉयंट्स दिवपाचे. हांव मार्क्स दितलें बट तुमी दिवपाचे. ओके, चलात तर सुरू करुया. ओके, सो हो आसा आर्वीचो म्हळ्यार बिफोर लूक. तेणें हो लेंगा घातला आनी एक हाडला, पळोवया. हो बरो दिसना जाल्यार काडून मागीर दुसरें घालतलें आमकां. चल एक टर्न मार बेश्टो, केंस दाखोवया तुजे. ओके, केंसान ऑयल आसा मरे. कशें करतलें तुजें हेअरस्टायल. ओके, सो कोण जाता तूं आयज? राधा. राधा जाता. ओके, आयज मूड बरो आसा आनी करचें ना न्हू तूं तोंड वांकडें बीन करचें ना, सगळ्यांक प्रॉमीस कर.
ओके व्हेरी गुड. बाय सामकें गुड गर्ल जाला आनी ते तोंड वांकडे केन्नाच करचें ना अशें म्हणून तें घाला. आनी म्हाज्या स्टुडंटाचें तें फॅन जाला सामकें. ते येयले म्हणटूर आपूण स्टुडियोन येवपाक सोदता आनी वॉट नॉट आय डोंट नो खबर ना. चलात तर तुमकां दाखयता. रेडी जाल्ले आसा आमचे धाकटेशे राधा दाखयलो तुमकां. आनी खरेंच स्टुडंटान बरो मेकअप केला. बरें दिसलें. हेराकूय मातशें ताका हेल्प केलें, गायड केलें, पण हेर केलें तेणें. आनी मागीर बाकीचें तेजें ज्वेलरी सेटींग, दुपट्टा सेटींग बी सगळें तेणेंच केलें. सो तुमी पळयात आनी तुमी सांगात की कशें जालां. आनी आरवी बाय आमची रेडी आसा दही हंडा फोडपाक. वयता मुगो एपल. चालेल. हिरोईन
सेलिब्रेशन दहीहंडीचे आणि हे सगळं ऑर्गनायज केले श्री दयानंद आर्य हायस्कूल नेवरा म्हणजे लागींच आसा पंचायतीच्या सायडीक त्या भुरग्यांनी आनी टिचर्सांनी मेळून ही सगळी तयारी केली आनी बरें सेलिब्रेट केलें. सो एवरी इयर ती करता भुरगीं प्रोग्राम्स बीन जाता आनी कोणी एक भुरगो कृष्णा जावन ती अशी फोडटा सगळे लोकूय पळोवपाक येता. सो तुमचे कडेन इल्लोसो शेअर केलो त्याच निमतान आरवीचेरूय बी ताका एक प्रॅक्टीस करपाक मेळ्ळी. आरवीकूय मातशें उमेद जाली बट तरी पूण तें जालेंच मडकी फोड म्हणल्यार ती फुटली तेन्नाच तें रेडी जालां. सो तें मातशें चुकलें ताका हांवें परत तेजें मातशें म्हणप. एनीवेज सो फ्रेंड्स थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग आनी म्हाजे व्युवर्स सबस्क्रायबर्स सामकी लागीं न्हू मातशें अशें पयस जे दुसरे प्लेसींतल्यान येता मुद्दम थ्रू व्हिडियोज ती पळयता शॉप घातला म्हणून कळ्ळा म्हणटकीर ती येता तांकां हांव खरेंच थँक्यू म्हणटा मुद्दम ती विजीट दिवपाक येता. सो चलात तर आमी मेळुया फुडल्या व्हिडियोन तितले म्हणसर बाय.